नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टांनो, अंजुणें सध्या बरेंच पेटला म्हणल्यार आरोप प्रत्यारोप चालू आसा आनी कांय जे आरोप आसा ते गंभीर अशा स्वरुपाचे आसा. ताका दिल्ली जापोय तश्योच त्याच नेटाच्यो आसा. डिलायरा लोबो जी शिवोलेची आमदार आनी ज्या प्रॉपर्टीत काम चल्लां WRDचें, त्या प्रॉपर्टीचे मालक डॅनियल लोबो हाची आवय हिणें पयर पोलीस कंप्लेंट केल्या की कोण तरी आयले आनी WRDचें काम चलता आसतना तें काम बंद उडयलें, थंय मस्ती केली, दादागिरी केली, अशें ते कंप्लेनीचें एकूण स्वरूप आसा. इश्टांनो, जे लोकांचेर ह्यो कंप्लेनी आसा तातूंतले कांय जाण हे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे कार्यकर्ते आसा, थळावे नागरीक आसा, पर्यावरण मोगी आसा आनी गोंयच्या एक भविश्या बद्दल चिंता जांकां आसा अशे गोंयकार आसा. इश्टांनो, जांच्या विरोधांत डिलायरान केस फायल केल्या, जांची नांवां त्या कंप्लेनींत आसा, तातूंत ट्रेविस, मागीर रंजीत पार्सेकर, मागीर मायकल क्युरेस, मॅक्सी डिसोजा, डेजमंड आल्वारीस, एना फेर्नांडीस, जेविस मोनीज अशी ही नांवां आसा. हे ते दिसा थंय आशिल्ले आनी तांचे कांय जाणांची तांणी रिएक्शनाय दिल्लीं. त्या दिसा थंय तसो बोवाळ कांयच जावनाशिल्लो, थंय झगडीं कोणाची कांय जावनाशिल्लीं, पूण ते फक्त तें काम आडावपाक आयिल्ले. आडावपाक अशा खातीर की हें काम WRD कित्याक करता आनी दर्याच्या देगेक सगळें खणून आनी सगळें थंय डिस्ट्रक्शन करून हें काम कसलें चल्लां, हो तांचो प्रश्न आशिल्लो. त्या प्रश्नाक जाप दिवपाक थंय तशे जापसालदार कोणूच नाशिल्ले आनी ताका लागून तें काम शेवटाक तांणी बंद उडयलें. डिलायराचे म्हणण्या प्रमाणे ते थंय आयले, तांणी दादागिरी केली, तांणी मस्ती केली आनी तांणी ते कामगार जे काम करताले WRDचे तांकां धांवडावन घाले. डिलायरा लोबो खंयच म्हणना की तें काम आपल्या प्रॉपर्टीचें चलतालें, की प्रॉपर्टीक तेंकून चलतालें असो तिचो थंय तिणी उल्लेख करूं ना. तिचें म्हणणें 41/3 हो जो सर्वे नंबर दिला थंय तें काम चलतालें. आतां 41/3 ही प्रॉपर्टी आमी जशें तुमकां ह्या पयलीं व्हिडियोन सांगिल्लें की डॅनियल लोबोची, जो पर्राचो आतांचो सरपंच आसा आनी जो मायकल लोबोचो आनी डिलायरा लोबोचो पूत, अशें ते एकूण सगळो हो ट्रायंगल. आनी WRD हें काम करता हाचेर सुद्दां सद्या हो वादाचो विशय जावपाक लागला. WRDचें जर तें काम चल्लां जाल्यार तें काम नेमकें कित्या खातीर चल्लां. एक, WRDचें जर काम चल्लां आनी WRDचें जर काम कोणें आडायलें जाल्यार डिलायरा लोबो कंप्लेंट फायल कित्याक करता, डिपार्टमेंट कंप्लेंट कित्याक फायल करना. जर हें काम ऑफिशियली चालू आसा जाल्यार ताची कागदपत्रां कितें सांगता, कशीं आसा, कॉन्ट्रॅक्ट हो कसो दिला, ताचें स्वरूप कितें आसा, प्रॉपर्टी खंयची, डिस्ट्रक्शन कितें. आतां मेरेन जे आमी दर्याची सद्या जी हें जाता, दर्यो झीज जावन वता, ती कितले मेरेन जाल्या हाजो सायंटिफीक कितें रिपोर्ट आसा काय कितें. आनी जर तें काम चालू केलां आनी जर तें काम कोणाक दिलां जाल्यार तें कोणाक दिलां, कोण करता, कितें प्रोटेक्ट करपाक करता, ह्यो खुबश्यो गजाली आतां स्पश्ट जावपाच्यो आसा. एखाद्या प्रायवेट प्रॉपर्टीक प्रोटेक्ट करपा खातीर अशे तरेचें काम जावपाक शकता काय कितें. आमी ती सगळी पळयताले, आमी व्हिडियो पळयले आनी आमकां सादारण आमकां ती जी जागा खबर आसा थंय तसो हिल्ली खूब उंचायेचेर तो भाग ना, कोसळपाची तर शक्यता ना. आनी कोसळ्ळो जाल्यार दर्यो खूब पयस आसा, दर्याची देग ही खूब रुंद आसा थंय. आनी फाल्यां कोसळ्ळें जाल्यार कितें कोसळटलें हाचें स्पश्टीकरण आजूय कोणें दिल्लें ना. पळोवपाक अशें दिसता की थंय कितें तरी एक तर लँडस्केपींग चल्लां, ना जाल्यार रिटेनिंग वॉल प्रॉपर्टीचें ब्युटिफिकेशन वाडोवपा खातीर चल्लां, अशें एकूण ताचें एक
स्वरूप दिसता, परिस्थिती थंय तशी दिसता. केसी घालपाची जेन्ना असो प्रश्न येता, गव्हर्मेंट जर काम करता जाल्यार केसी गव्हर्मेंटान घालपाक जाय. इंडिविज्युअल MLAन केस घालपाचे तशें थंय कायद्यांत तरतूद ना. तिणी ती केस घालूंक जायना. एखादो नागरीक केस घालूंक शकता की हें काम आडायलें, हें लोकांचें हिताचें काम, तेन्ना हें काम कोणें तरी आडायलां, पूण थंय परत WRDच आसपाक जाय. जो कंप्लेनंट आसा तो WRD आसपाक जाय, लोक आसूंक जायना किंवा आमदार आसूंक जायना. आतां हें सगळें चालू आसतना मायकल लोबो आनी मनोज परब हांच्या भितर बरेच वादावादी चल्ल्या. मायकल लोबोच्या म्हणण्या प्रमाण मनोज परब आनी ताजो रेव्होल्युशनरी गोवन हो पक्ष, ताचे कार्यकर्ते हे एक्स्टॉर्शनां करता. हे लोकांक कडल्यान पयशे घेता, ऑब्जेक्शनां हाडटा, विरोध करता आनी मागीर पयशे घेता. हाका चॅलेंज म्हणून मनोज परबान सांगलां की आपल्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या खंयच्याय भुरग्यांक, खंयच्याय कार्यकर्त्यान जर कोणा कडल्यान पयशे घेतल्या अशें म्हणून जर तूं सिद्ध करता जाल्यार आपूण राजकारण सोडटाच, पार्टी बंद करता. ही ओपन चॅलेंज आसा. आनी तांणी ही ओपन चॅलेंज दिता आसतना मायकल लोबोक सांगलां की तूं जे भायल्यांक म्हणजे दिल्लीकारांक आनी बाकीच्यांक ज्या पद्दतीन सद्या थंय तकलेर घेवन तूं नाचता, ते कितलेशेच प्रोजेक्ट सद्या शिवोली मतदारसंघात 386 प्रोजेक्टाची कामां चल्ल्या. तूं ही थांबोवन दाखय. तुका जर गोंय प्रोटेक्ट करपाक जाय, तुका जर शिवोली प्रोटेक्ट करपाक जाय, तुका जर अंजुणे प्रोटेक्ट करपाक जाय जाल्यार ही जी कामां जी पुराय मतदारसंघ आनी अंजुणे डिस्ट्रॉय करतले फाल्यां, तर तें तुका आडावचें पडटलें. तें तूं पयलीं कर. तूं बाकीच्यो गजाली आमकां सांगनाका. आरोप खूब जाता, पूण आरोपा खातीर तुजे कडेन तशे पुरावे आसचे पडटले. तूं ते सिद्ध कर आनी मागीर पळोवया. अशें ही सद्या वादावादी चल्ल्या, लोक जमपाक लागल्या, काम सद्या बंद पडलां आनी WRD ह्या सगळ्या प्रकरणांत WRD अडचणीन येवपाची सामकी ठाम शक्यता आसा. पण WRDन तें काम ज्या जागेचेर चालू केलां तें कन्विन्सिंग ना, हें स्पश्टपणान दिसता. आतां जर तें कन्विन्सिंग आसा जाल्यार WRDक सांगचें पडटलें, जस्टिफाय करचें पडटलें. गोंयांत अशे कितल्योश्योच जागा आसा जे दर्याच्यो देगो कोसळटा दिसता, दर्याचे देग कोसळटा, पूण ज्या जाग्यार माती घट आसा आनी ज्या जाग्यार स्लोप कमी आसा थंय रिटेनिंग वॉल WRD कित्या खातीर बांदता हें WRDक आतां सांगचें पडटलें. आनी जर कोणाक फेवर करपा खातीर WRD हें काम करता जाल्यार हें प्रकरण WRDक बरेंच शकपाची शक्यता आसा. कारण तो पयसो हो गव्हर्मेंटाचो इनवॉल्व आसा. दिलायला लोबो म्हणटा की आपूण पयशे डेपॉझीट केल्या. गव्हर्मेंटाचें काम जाल्यार तूं पयशे डेपॉझीट कित्याक करता? होय प्रश्न आसा. गव्हर्मेंटाच्या कामांत तुजो पर्सनल पयसो हो डेपॉझीट जावपाचें कारणच ना. MLAचो पयसो थंय वचपाक शकना. इंडिविज्युअल मनशाचोय पयसो थंय वचचो ना. ताका वर्क ऑर्डर आसा, ताका टेंडर आसता, वर्क ऑर्डर आसता, बाकीचे सगळे प्रोसेस आसता, प्रोसिजर्स आसता. ते फॉलो जाल्या काय ना, फॉलो जाल्या काय कितें हें आतां WRDक स्पश्ट करचें पडटलें. बाकीचो जो वाद पॉलिटिकल आसा तो जायत रावतलो, ताका उत्तर प्रत्युत्तर सगळें जातलें. पूण आतां WRDक सांगचें पडटलें की ताणें जें कितें थंय केलां तें सारकें आसा काय ना. आनी जर तुमी केलां जाल्यार बाकीचे कडेन अशे तरेचे खंय कामां तुमी करता आनी केल्या. जर सरकारी पयशांतल्यान समजा जर कोणाची प्रॉपर्टी जर तुमी डेवलप करता जाल्यार तो गंभीर गुन्हो आसा आनी ताची जाप तुमकां दिवची पडटली. मनोज परब किंवा बाकीचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स किंवा अंजुणेचे थळावे नागरीक आनी कांय जे गंभीर प्रश्न उपस्थित केल्या, हे प्रश्न फक्त अंजुण्या पुरतेच रिलेटेड ना, हे पुराय गोंयाक लागू पडपाचे प्रश्न आसा. आतां तातूंतले लिगॅलिटी आनी इलिगॅलिटी हो भाग आसा. प्रूव करचें पडटलें की तें लिगल आसा म्हणून आनी स्पश्ट करचें पडटलें की आमी जें कितें केलां करता तें सारकें आसा म्हणून. समाज कार्यकर्ते आनी RTI एक्टिविस्ट काशीनाथ शेटये हांणी एक खूब वॅलीड मुद्दो उपस्थित केला. ताणें म्हणलां की WRD हो हातूंत खंय तरी कल्प्रीट आसा. तांणी थंयचो परिसर डिस्ट्रॉय केला. तांणी तो परिसर डिस्ट्रॉय करून जे एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आसा ताची कलम 15, 16 आनी 17चो भंग केला. अशे तरेन तुमी
कामां करपाक शकना अशे तरेन तुमी एखादे मनशाक फॅसिलिटेट करपा खातीर ह्यो गजाली तुमी करपाक शकना. तुमी आतां जाप दिवची पडटली आनी तुमी हातूंत कल्प्रीट आसा अशें काशिनाथ शेट्टीचें म्हणणें आसा. आनी जें आमी आतां जें सांगलां ताका धरून आसा तें व्हॅलिडी आसा. सो आतां युद्ध खऱ्या अर्थान पेटलां. आतां फक्त हो विशय आरोप प्रत्यारोपाचो उरूना. आतां तातूंत लिगल कांय गजाली येवपाक लागल्या आनी येवपी दिसांनी ताचे वयल्यान परत एकदां रण पेटपाची शक्यताय आसा. आमी हांगाच थांबता. जर तुमकां आमी सांगलां तें आवडलें जाल्यार तुमी व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.